मोगाच्या भावां भयणीनो, भाग्यवान जोसेफ आज आमच्या गोंय दामान डिओसिसीच्या आस्काऱ्याचे परबेची 9 दिसांची तयारी आमी सुरू केल्या. आज नोवेनाचो 3रो दीस 9 जानेराची आयतार. आयचो विशय पिडेस्तां आनी जाणट्या सोवेन दोयाळ मैपाशी आनी हुस्क्या बरी जिणेंत आमचेशी राव. हो दीस भेटयला डिओसिसीच्या लौकिकाच्या आनी कुटुंबीक वावरा खातीर. तशेंच आयच्या दिसा आमी मागता मोर्मुगांव वाराद जें सकाळीं मिस जालां तांचेंच तें 9:15 आनी आतां सांजे ह्या 4च्या मिसाक आमी एकठांय जाल्या बिशोली वाराद आनी तांची रोमार ते घेवन आयल्यात. मोर्मुगांव वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजयो, बायणां, बोगमळो, शिकाली, कोडताली, देस्तेर, मोर्मुगांव, सांकवाळ, सान जासिंत आनी वास्को द गामा. आनी बिशोली वाराद आयज जे आमचे मदीं आसात थंय फिरगोजो लागतात त्यो आसनोरा, बिशोली, बोडये, सांकेली, सिरसाय, तिवी आनी वालपय. बाबा भयणीनो, तुमच्या नवान ह्या वारादाच्या सगल्या बाबा भयणांक, पाद्रींक, मोठवाशांक आमी खेरीत भाशेन येवकार दिता. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक खेरीत भाशेन ओतम्याचे फायद्याची पडची म्हूण भाग्यवान जोसेफाजार आमकां जायत्या आमच्या आटाविट्यांतली मेकळी करची म्हूण भोव करून जायते बसाच्यो आळकुळी आमी भोगता. भोव करून कोविडाची आळकूळ जावं हे जमनीची आळकूळ आनी हेर जायते आमी सोंसता तें सगलो हो बरो एकठांय करून हे मिसाचे भेटेन बापाक भेटोवन आमकां सुफळाय दी म्हूण जिविताची मागुया. हेंच म्हणून हांव बरे भाशेन तुमचे लागीं मागतां ही मिसाची भेटेन वांटो घेवचो आनी एकामेका पासत आमी मागून एकामेकाक उखलून दवरची. आमेन. बाबा भयणीनो, भाग्यवान जोसेफाजाच्या नोवेनाच्या 3ऱ्या दिसाक तुमकां येवकार. आयज आमी सोम्या जेजूच्या स्नानाची परब समोरमतांव. भाग्यवान जोसेफाजान पिडेवंतां आनी जाणट्या सोवें केरीत मोग, मोयपास आनी हुस्को दाखयलो. ताची देख घेवन पिडेवंतांक आनी जाणट्या भावा भयणांक सोवें आमी मोगाल दोयाल जावंक, तांकां बरें करूंक, तांकां खुशाल दवरूंक, तांचे पासत मागूंक आयज आमकां देव आपयता. हेच मनान दवरून हो दीस आमी तांचेच खातीर भेटयला. ही कल्पना घेवन गीत गावया सोदतां तुका. Sungkustani sota tuka uskya kote sota tuka kushalpona sota tuka sogle kode sota tuka disavato udetana kauzan lehe utka soda aicha disa jesor buzo tuka dunya tebe troita sungkustani sota tuka uskya kote sota tuka kushalpona sota tuka sogle kode sota tuka. Sungkustani sota tuka
हुस्क्या कोते सोता तुका कुशालपणान सोता तुका सगळे कडेन सोता तुका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्वर तुमचे सवे असो तुमचे सवे आसो प्रितीच्या भावा भयणींनो, पिडा आनी जाणटेपण आमच्या जिविताचो भाग. असल्या जिविताच्या संदर्भान आमी एकामेकाक आदाराची जावंक आमकां खेरीत क्रिस्ती आपोवणें आसा. हे मनान दवरून आयच्या दिसाचो विशय विचून काडला तो म्हणल्यार पिडेस्तां आनी जाणट्या सोबे दोयाल मोयपाची आनी हुस्क्या बोरीत जिणेन आमचेशी राव. पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, पिडेस्त आनी जाणट्याची निगा घेवप जावन आसा आमचें मिसांव. ती देवाचे रचनेचो भाग. तर आमच्या गोरच्यांक पिडेक आनी जाणटे पिराये वेळार आमी सांबाळूंक आनी तांकां मोगान आनी सोंसणीकायेन वागोवंक बापाची कृपा मागुया. हे मनान दवरून हे आमचे सोम्या जेजूच्या स्नानाचे पोरचेचे मीस जाणट्या आनी पिडेस्तां खातीर मीस म्हूण आमी भेटयता. आयज आमचे डायोसिजीच्या लौकिकाच्या आनी कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयलोलो दीस आमी पाळटाना हे सेवे वरवीं आमच्या लौकिकांक आनी कुटुंबीक जिवितांक भरपूर बरेपण आयल्यार पुरो म्हूण मागुया. तशेंच मोर्मुगांव आनी बिचोली वाराडा पासत आमची मागणी ह्या मिसांत बापाक उबारुया. त्या भायर आयज बागिवोन जुजेबाजाची भोक्ती वाडोवचो दीस जाल्ल्यान ताचें नांव, ताचें जिवीत आनी मुनयारीपण आनी खेरीत भाशेन ताजी भोक्ती संवसाराक शिपडावंक मागुया. हीच कल्पना मनान घेवन ह्या मिसाचे बेटेक तयार जातना देवाचो मोग आमकां फावो जाला. देवाचो मोग आमकां उदीक करून दुबल्या धाकट्या सोबें, उदीक करून पिडेवंतां सोबें, जाणट्या सोबें मोग हुस्को दाखोवंक आमकां आपयता. आमची वागणूक कसली जाल्या काय? आमच्या घरांत आसलेल्या पिडेवंतां सोबें, जाणट्या सोबें आमची वागणूक कशी जाल्या? जंय आमी चुकल्या त्या चुकीचे वेळार दूख धरून त्याच देवा लागीं खालतिकायेन बोगसणें मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातखी सोर्बोद्विदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गिन्याय विचारून मनान चिंतून तनान विचारून वायट धरून बरें सुरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या बसोत बगेवन सदां सांकवार भुरगीं सगळ्यांक उरता आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत को, सोम्या काकूत को, क्रिस्ता काकूत को, क्रिस्ता काकूत को, सोम्या काकूत को, सोम्या
Moima Deva, Usurgiani Shantita Shaista, Sosari, Survespora Deva, Surgi Sharaya, Surpotveda Deva, Deva Papa, Ami Tukano Maskakota, Ami Tukatin Basta, Tuja Dorvoi Bova Paso, Ami Tukava Kanta, Moima Deva, Usurgiani Shantita Shaista, Sosari, Sumia Jesus Christa, Baba Chai Gasputa, Sumia Deva, Deva Shishele, Tu Sosarache, Bab Gatai, Amchi Kakut Kakut Tu Baba Chausa Boslai, Amche Magne Ai Konge, Moima Deva, Utsorgiani Shantita Chaista, Sosari, Gitak Bovitak Mea Sangati, Deva Bapace Moimen Jesu Christa, Eklos tu Bovi, Eklos tu Ishvor, Eklos tu Pormeshvor. उजाचे जोगजोगीत बाण तुझे चाकोर सबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. कितली विचित्र तुझी कर्तृत्वां सर्वेस्परा, केलाय तें सगळें जानवायेन केलाय. तुज्या रोचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. हो पळय दोर्या कितलो लांब रुंद, तातूंत फिरतात इस्पा बायलीं जिवांनी, व्हडले धाकटे प्राणी सबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. फावो त्या वेळा तूं जेवण दितलोय म्हूण सगळीं तुजे दोळे लावनूच आसात. तूं जेवण घालीत आसाय आनी तीं पुंसायतात. तुजो सोदोल हात उगडटाय आनी तांकां पोट बोर मेळटा सबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. तूं तोंड मात दांब, तीं घाबरतात. तूं प्राण मात काड, तीं मरून कुळटीन पडटात. पूण तुजो स्वाट सोशीत जाल्यार तीं रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय सबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. भागिवंत पावलून तिताक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ओधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून मानसुकेन प्रामाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जियोंक ती आमकां शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बोरवासो धरून म्हणजे आमच्या वट्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाची येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जियोंक जाय. आमकां सोर तरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केल्ली बऱ्यो कोन्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पोसा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. उदेलें आमकां बोलेपण देवा आमच्या सोडवणदाराचें. उदेलो ताचो व्हड माये मोग मनशांताय. आमच्या प्रमाणीक कोन्याक लागून न्हय, बोगोर आपलेच काकुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जल्म दितोल्या स्नानान आमकां धुली आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां नवी केली. आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता उद्देशी
ताणें पवित्र आत्मो सुबामपणान आमकां दिलो. ताच्या फुक्याच्या देण्यान आमी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताचे दायजी करून त्या जिविताचो बोरवासो आमकां आसच्याक देवान अशें केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उदकार शुभ वर्तमानाक आमची काजां तयार करूंक सगळीं बी रावया. Sorvesporak soizoi, Sorvesporak soizoi, Sorvesporak soizoi, Sorvesporak soizoi. Jezu bapace utotu, tacia mogaci goborsa. Jezu karoka swatu, amka bapaci pavunkie. Sorvesporak soizoi, Sorvesporak soizoi, Sorvesporak soizoi, Sorvesporak soizoi. Sorvespor तुमचे सोवे आसू, तुमचे सवे आसू. लुका परमडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka soumya. लोक देवाचे बासावणेक ओदीक रावतालो. देखून सगल्याच्या मनांत जुवांवा विशीं हो विचार उप्रासूंक लागलो. होच बी देवान मागलोलो न्हय मू? जुवांवान तांकां सोमेस्तांक जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें, पूण म्हजेवून बोळवंत एकलो येता आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. तेन्ना सगल्या लोकांन स्नान घेवन सोंपतोच आनी जेजू स्नान घेवन मागणें करता आसतना सर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याचें आंग रूप घेवन ताचेर देंवन आयलो. आनी स्वर्गांतावन एक ताळो आयकूंक आयलो. तूं म्हजो व्हड ओपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, कांय वर्सां फाटीं एका फेरगोजेंत आमी कोरेजमाचें मिसांव घेवन गेल्ले आनी देवाचें उतर परगटचे आदीं आमी दर कुटुंबाक भेट करतात. आनी हांव एका कुटुंबाक भेट करूंक म्हूण भायर सरलो. PPC वांगड्यांनी म्हाका एक व्हड बंगलोंत वयलो आनी बंगलोंत भितर सरल्यार एक जाणटी ओस्तोरी एकसुरी रावताली. तिका पळोवन हांवें जाप केली आनी म्हणलें, माय तूं कशी आसा? आनी ती म्हाका म्हणूंक लागली, फादर भलायकी म्हजी बरी आसा, खावंक पिवंक म्हाका जायतें आसा. तर फकाणान हांवें तिका म्हणलें, जाल्यार तूं कुशाल आसतली, कित्याक जायत्या लागीं खावंक पिवंक जायतें आसा, पूण वेगवेगळ्या दुयेंसाक लागून जावं डायबिटीज जावं प्रेशराचें दुयेंस, ह्या दुयेंसांक लागून जाय तें खावंक तांच्यान मेळना.
आनी दुसरे वाटेर आसात लोक जो खावंक आशेता पूण घोडे तांचे लागीं जेवण घेवंक पयशे नात. तुजे लागीं भलायकी आसा आनी तुजे लागीं खावंकूय जायत्यो वस्तू आसात जाल्यार तूं कुशाल आसतली. दोळ्यांतल्यान दुकां घडोवन ही जाणटी वस्तोरी म्हाका म्हणटा, फादर, हांव एकसूरपणान मरतां. आय एम डायींग ऑफ लोनलीनेस. आपल्या जिविताची काणी ती म्हाका सांगूंक लागली. 3 पूत हे वस्तोरेक आसले. धाकटो पूत जल्मल्या उपरांत 1 वर्सा उपरांत तिचो घरकार एका एक्सिडेंटान सोंपता. ती चड शिकूंक नाशिल्ली आनी देखून लोकांच्या घरांनी वावरून आपल्या भुरग्यांचो परमोस तिणें केलो. भुरग्यांक बरें शिकप तिणें दिलें. आज तिचे पूत, तिगोय पूत लंडनाक आसात. थंय काजार जाल्यात आनी तांचें कुटुंबूय थंयच आसा. आनी वस्तोरी म्हाका म्हणटा, फादर, 5 वर्सां जालीं एकूय म्हजो पूत म्हजे खबरेक येवंक ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, कोवीड जावचे आदीं घडलेली गजाल ही. आज तरी समजूंक जाता येवंक वचूंक त्रास, पूण तेन्ना येवंक वचूंक जातालें. आनी तरी आसतना 3 पुतां मदें एकूय पूत आपल्या आवयक पडोवंक 5 वर्सां पासून येवंक ना. आनी ही वस्तोरी अशें म्हणटा, हांव म्हज्या पुतांक पडोवंक आशेतां, तांकां हात लावन सासपूंक हांव आशेतां. आनी देखून फादर, हांव एकसूरपणान मरतां. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन आमी पिडेवंत आसलेल्या सोवें, जाणट्यां सोवें दोया दाखोवंक, मोयपास दाखोवंक आनी हुस्क्यान भरलेलें जिवीत तांचें सोवें जिवंक जेजूक आमचेशी राव म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत मागूंक आयल्या हांव. आज जेजूच्या स्नानाची परब आमी समोर ओंपता. आनी जेजूच्या स्नानान जेजूची ओळख आमकां मेवता. हो जेजू कोण काय? देवाचो अपुरबायेचो पूत तो, देव तो. आनी त्याच बरोबर ह्या जेजूचें मिसांव कितें आसलेलें. मनीस कुडाक नव्यान देवाच्या मोगाक एकवटूंक, मनीस कुडाक एक नवें जिवीत फावो करूंक, मनीस कुडाक सोडवण दिवंक. जेजूची ओळख आनी जेजूचें मिसांव ही आयची परब आमकां बरे भाशेन शिकयता. आनी देखून आयचे पयल्या वाचपान प्रितीच्या भाव भयणीनो, इसायास प्रवादी इस्रायल पोरजेक उगडास करता. ही पोरजां कोण काय? वॉट इज द आयडेंटिटी ऑफ दीस पीपल? हे पोरजेक देवान विंचून काडलेलो आनी हे पोरजेक विंचून काडून सगळें बरेंपण देवान तांकां दिलेलें. आनी तरी आसतना ही पोरजां देवा तावन पयस वेता. पूण हे पोरजेक देव सोडिना. देवाचो मोग इतलो की हे पोरजेचे सोदेक तो येता. आनी आज देव इसायास प्रवाद्या उदेशी ह्या पोरजेक सांगता, भियेनाकात. रोडण्याचे दीस तुमचे सोंपले. तुमच्या सगळ्या पातकांचें फारीकपण दिलेलें आसा. गुलाम तुमी आनी जावची नात. गुलाम कशी आनी तुमी जिवची नात. कित्याक देव तुमकां बासायल्ल्या देसांत व्हरतलो. देवान जो तांकां भास दिला, ह्या उतराक देव विस्वाशी रावता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन पावलू तिताक बरयल्ले चिटींतल्यान पयल्या क्रिस्तांवांचें जिवीत
कशें परी आसचें तांचें मिसांव कितें तें आमकां दाखोळ करता. आनी भाग्यान पावलो बरे भाशेन आमकां सांगता जेजूच्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवनपणा उद्देशी आमकां एक नवें जिवीत मेवलां. हें नवें जिवीत आमकां मेवलां जाल्यार खेरीत भाशेन माणसुकेन आमी जिवंक जाय. खेरीत भाशेन बऱ्यो करण्यो दुसऱ्या सोवें आमी करूंक जाय. देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जिवंक जाय. भक्तीन भरलेलें जिवीत आमी जिवंक जाय. हें जावन आसा प्रितीच्या भाव भयणीनो एक मिसांव क्रिस्ताच्या पाटलावदाराचें. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, आज जेजूच्या स्नानाची परब आमी समोर ओंपतना आमच्या बावतिस्माचो उगडास आमी करुया. आमच्या बावतिस्माच्या दिसा प्रितीच्या भाव भयणीनो आमी देवाची अपुरबायेचीं भुरगीं जालेलीं. देवाचो पूत देवाची धूव आमी जालेलीं. जाल्यार मोगाड इश्टानो, जेन्ना आमी वायट आमच्या जिवितांतलें पयस दवरता, बरीं चिंतनां आमच्या मनांत हाडटा, बरीं उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात आनी बऱ्यो करण्यो जेन्ना आमी करूंक फुडें सरता, देवाची अपुरबायेचीं भुरगीं कशीं आमी जियेता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना कश्ट येतात आमच्या जिवितांत, जेन्ना पिडा येता, जेन्ना जाणटेपण येता, जेन्ना आळकोळ्यो येतात आमच्या जिवितांत, देवाचेर बावाड दवरून आमी जियेता. होच देव इमान्युएल आमचे मदें जियेता. म्हज्या कश्टाक म्हज्या त्रासाक फुडो करूंक हो देव म्हाका बळ घोटाय दिता म्हूण हांव बावाडतान सोत मानता आनी हे परी हांव जियेता, जाल्यार देवाचो अपुरबायेचो पूत आनी धूव कशीं आमी जियेता. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या बावतिस्माचो आमी उगडास करतना देवान आमकां दिल्ल्या मिसांवाचोय आमी उगडास करुया. आमी क्रिस्तांव प्रितीच्या भाव भयणीनो, क्रिस्ताची पाटलावदारां. क्रिस्ताच्या जिविताचेर आमी नियाळ केलो जाल्यार जेजू क्रिस्ताक दुळबळ्यांचो चड हुस्को आसलो. जी पिडेक सांपडलोली तांचो ताका हुस्को आसलो. जांकां भायर आयलोलीं, जांकां एके भाशेन सोबेंतलीं भायर दवरलेलीं, तांचो ताका चड हुस्को आसलो. आनी तूं आनी हांव प्रितीच्या भाव भयणीनो क्रिस्ताची पाटलावदारां जाल्यार असलेंच जिवीत आमी जिवंक क्रिस्त आमकां उलो करता. जांकां पिडेक आमचे मदें जी कोण पिडेक सांपडलेलीं आसात, वो जांकां जाणटेपण आयिल्लें आसा, जांकां भायर आयलोलीं आसात, तांचे सोवें एक बरें उतर घडये दिवंक, एक बरवसाचो उतर तांकां दिवंक, तांच्या सांगाता एकठांय जावन मागण्यांन वेड सारूंक, गळे हात बोट लावन तांकां कितें तरी बरें करूंक. आनी हे परी प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें मिसांव, क्रिस्ताचें मिसांव आमी आमच्या जिवितांत जिवंक पावतल्या. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक यात्नीक म्हाका असो सांगतालो. ताची आवय बापूय जाणटी जाल्लीं आसात. दुसऱ्या गांवांत तीं रावतात. पूण यात्नीक म्हणटा म्हाका कसलोच हुस्को ना. आनी कित्याक काय? त्या गांवांत जंय तीं रावतात त्या फिरगोजेचीं तरणाटीं दर म्हयन्यान जाणट्यांक एक भेट करतात. एकूच दीस तीं त्या कुटुंबांत वेतात आनी जें तांकां गरज आसा, जावं जेवण खाण, जावं बिलां भरपाचीं, जावं बँकेन वचून पयशे काडपाचे, जावं वखदां घेवन तांकां दिवपाचीं, हो सगलो वावर तीं तरणाटीं त्या कुटुंबाक करतात. एकूच दीस एक तरणाटो एक कुटुंबांत भेट करता. कितलें बरें प्रितीच्या भाव भयणीनो. ही तरणाटीं खरेपणी आपलो बावतिस्म
जियेतात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, पिडा वो जाणटेपण आमकां कोणाक चुकचें ना. आमच्याय कुटुंबांत जायत्या लोकांक पिडा जालेली आसा. तरेतरेचें दुयेंस जाल्लें आसा. तांचे सोवें आमचो स्वभाव कसो काय. एक मोगाळ उतर तांचे सोवें आमी सारतांव. थोडोसो वेळ तांच्या सांगाता सारून तांकां गरज तें कितें करूंक आमी तयार आसां. तांकां एके भाशेन बोरवासो दिवन हे कश्ट सदांचेच न्हय, हे कश्ट वेतेले आनी आमी एक दीस जेजू सांगाता स्वर्गार त्याच कश्ट नासलेल्या जाग्यार आमी रावतलीं असलो बोरवोसो दिवन आमी तांकां तांचें जिवीत जिवंक आदार करता काय. खुशालकाय तांच्या जिवितांत आमी हाडटा काय. वो खेरीत भाशेन हो एक जोड पेजाद मनीस म्हाका केन्ना तरी सोंपोन गेल्यार ओदी बरो असलीं मनांत आमची असलीं चिंतनां आमच्या मनांत येतात काय. प्रितीच्या भावा भयणीनो, बागयोन जुजेवाजाच्या जिविताचेर आमी नियाळ केलो जाल्यार बागयोन जुजेवाजाक गोरिबांचो, जाणट्यांचो आनी पिडेक सांपडल्यांचो चड हुस्को आसलो. कॅन्डी गांवांत ताणें हॉस्पिटल बांदलोलो आनी ह्या हॉस्पिटलांत असल्या लोकांचो तो परोमोस करतालो. दोयाळ काळजान, मोयपाशी हातान आनी हुस्क्या बरीत मनान तो असल्या लोकांची सेवा करतालो. ताचें नवें आमी आज करतना ताचे भाशेन आमी पिडेवंतां सोवें आनी जाणट्या सोवें मोयपास, हुस्को आनी दोया दाखोवंक मागुया. तेन्ना की प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी जो भावार्थ उच्चारता खरेपणी हो भावार्थ आमी जिवंक पावतले. बागयोन जुजेवाजाचे मजतीन ही कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसा बलिदानांत मागून घेवया. आमेन. आनी ह्या वेळार देवाचें उतर आमी आयकलां, तर ह्या वेळार आमचो भावार्थ न्हू सोरुया. आनी जी स्वता जी गोवायकी आमी दिल्ली आमच्या बावतिस्मान आमी देवाक मानून घेतलेलो, देवा सोबें हो करार केल्लो, तोच करार ह्या वेळार न्हू सोरुया. सत मानता देवाक, सोरपतवी धाड बाबा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपेन समालो अखबार मरीन हायन सोरपलो पॉयस मदखात आनी निघोस सुसली द गाबुत्सात सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिकिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो सरिसा विज्ञातलो जिवन चलो स्वर्गात चडलो स्वर्गपदवी दार देवा बापाच्या उच्या बसला प्रितांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणेचें जिवीत. आमेन. देवाचो संदेश आमी घेतला. पिडेवंतां सोबे, जाणट्या सोबे आमचो मोग, हुस्को आनी खरीतपणी तांचे सोबे आमचे उर्बे बरीत तांची सेवा करूंक आमकां उलो केल्लो आसा. ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आनी आमची मागणी तेच बापा मुखार धरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पिडेस्तांक आनी जाणट्या सवें खेरीत आपलो मोग आनी हुस्को दाखोवंक आनी आपले मोगान केल्ले तांचे सेवे वरवीं भोव करून संस्कारा वरवीं तांचो ओत्मीक परामर्श अदिकूच भार घेवन तांणी करूंक तशेंच चालू आसलेले परिशदे वरवीं जायते ओत्मीक बरेपण आमकां येवंक बापा लागीं मागुया. Moga Baba, dojaldiš nam chegar, विश्वासान केले आमचे मागणे
सगळ्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी वावराड्यांनी जाणट्यांक आनी पिडेवंतांक आपल्या येवजणेनी आनी वावरांत एक खेरीक मोलाचो जागो दिवंक आनी भोव करून हॉस्पिटलांनी आनी हेरा असल्या जाग्यांनी सगल्यो सवलती तांकां दिवंक मोगान तांची सेवा करूंक आनी येतेल्या वेंचणुकांक वरवीं असले वस्तूंचेर लक्ष घालतलो बरो सरकार आमकां मेळोवंक बापा लागीं मागुया. मोगा बाबा दया दिश्ट आमचेर घाल विस्वासान केले आमचे मागणे कोविड-19 हे पिडेक लागून जायतीं जाणां सोंपून गेलीं. तांकां सगळ्यांक शासनाचो विसव दिव म्हूण मागतना आमकां सोमेस्तांक हे पिडेंतली आनी असल्या फुडल्या आकांतांतली निवार आनी वायटा विघ्नांतली राख आनी सांबाळ म्हूण आनी असल्या परिस्थितींनी देवाचेरूच आमी पातयो बापा लागीं मागुया. मोगा बाबा दया दिश्ट आमचेर घाल विस्वासान केले आमचे मागणे आमचें गोंय दामान डायोसिजींत चलतल्या लौकिकांच्या आनी कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयलां तेन्ना ह्या तांच्या वावराचेर आनी जबाबदाऱ्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण तशेंच मोर्मुगांव आनी बिचोली वाराड्यांच्या गोवल्यांक म्हत्वाशांक पोरचेक देण्यांनी बोर म्हूण आनी तांचो तरेतरेचो गोवलीक वावर फलादीक कोर म्हूण बागेवंत जुजे वाजाचे मसोतेन बापा लागीं मागुया. मोगा बाबा दया दिश्ट आमचेर घाल विस्वासान केले आमचे मागणे बुधवार बाप्पा व्हडा विस्वासान ही खालती विनवणी तुजे मुखार आमी दवरल्यान जी आमी उचारल्यान आनी जी आमी उचारूंक ना जें सगळें बरें थंय तूं आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. उंडो सोरो ह्यो आमच्या वावराच्यो खुणा बापाक भेटयतना आमचें सूख दूख वावर दोंदो आमचे कोश्ट त्रास आमचे एकसूरपण आमची मातार पिराय आनी पिडा सगळें आमचें जिवीत देवाक भेटोवया. गीत गावया जिने वांटे जिने किना. Suka fula costa cade het samgele chine vade atau bapa bidung tuka uliani sora bangda heje ami somo pitau de tumaran kemon mata magonya chama sarokkan mislun Sungli sopla kupicit na hitsam gele chine kina atau bapa bedung tuka uliani soria bangda
म्हज्या भावभयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बाप्पाक मानता तसलीं जावं म्हण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक नेहमी आमच्या पवित्र देवा सुवेस्पोर मानून घेऊ. स्वर्गीच्या खोनवळ्या बाप्पा, तुझ्या अपुरबायेच्या पुताक पोरगोट केल्ली त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातखां धुवून काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत खुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानान ती खुशी पाडली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी बदलून तुज्या खुर्साचो येवन जावं दी आनी तातूंत आमची पातखां धुवून वचून दी. आमच्या सर्वंडरा जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खालसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. उयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर पदवेदार आनी सासनाचे देवा, सोर खाडी सोर थाय आमी तुका देनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान नदीन विचित खुडांनी पवित्र स्नानाची तुजी नवी देणी तुवें पोरगोट केली. मनीस जालो तुजो सोब आमचे मदें खरो आसा म्हूण आमी सोतमानूंक स्वर्गार थावन तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळांक सोरवणीची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान ताका मागून तुवें ताका अभिशेक केलोय. देखून आतां स्वर्गीच्या दुता गायनांनी संतोशान आमी पृथ्वीर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Sorgani sosar bola tuja voi boba. Usugi, usugi, usugi tu casoi zoi. Solves bora cena vieta da casoi. Usugi, usugi, usugi tu casoi zoi. Povi, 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 povi. बाबा खरोच पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोसमोडोन ससूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो खारेन वाचून तो मुडलो. तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणले, हो तुमी समेस घेयात आनी खेयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणली, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्यानी सासणी कोराराचे रगत, फातखाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत हें भारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
good for good to you. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवनपणावे तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूणची काल तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपें तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा फिलिप नरी आमची गोडी बाप्पाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इस्ताकुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरजोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतांदवांची आनी अदीक करून आमच्या पिडेस्तांची आनी जाणट्यांची दया खाकूत कर म्हूण मागता. आंखवार मारये देवाचे माई संगाती बागेवन दोरदोथा आनी सोर खाली तुका मानवल्या बागेवन जुजे तिच्या पोथी सांगाती त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. देवान आपल्या पुता वरवीं आमकां नवें जिवीत दिलां आनी जो कोण ताच्या विस्वासान जियेता खरेंच जो कोण खऱ्या विस्वासान ताच्या जियेता ताचे सवें देवाचो मोग आसा आनी होच देवाचो मोग ताका थार दिना. न्हयच देवाचो मोग करूंक म्हटल्यार उदीक आनी उदीक समाजान भायर आयलेल्या सगळ्यांचो उदीक आनी उदीक दुखेक खुंतीक सांपडलेल्यांचो पिडेस्तांचो सांडलोल्यांचो मोग करूंक ताचें काळीज एके भाशेन भोवन जायना. आनी होच कितें मोग आमकां देवाचो मोग जो ताणें आमचे सवें दाखयलो कुर्सार मरो पर्यंत तोच आमी हो मोग कोरण्यांनी दाखोवंक तो आयज आमकां उलो मारता. हेंच करूंक आनी दर दिसा ह्या बागेवंतान हें पवित्रपण जोडलें ते भाशेन आमी तें सोडूंक आमी वावरूंक आमकां आदार मागून बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायथांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशणांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आखातांतली वाचाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोथांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण पवित्र सभेच्या भावर्थाचे दिसगा आमचे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक पुतान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सोलांका तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती वाटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आमी शिवून घेता. ती आमचे सठ्यानी खाल सारीन आसा
तुझे खाकुदनी आमची सुख पुरी कानी वाटल्या मुक्तानी मला किसा येदवाची शिली संवसाराचे पाप काडटाती शिलीच्या जेवणांगा पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या धर्माचे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली पवित कोमुन्यांव घेवंक फुडें सरुया जेजूक घेवंक आमी आसात थंयच रावची पाद्री वो सिस्टरी कोदेलींच्यो चारी वळी आसात तांचे मदल्यान चलत दोनूय बाजवांनी पवित कोमुन्यांव वांटीत फुडें वेतेली म्हणटच हात मातसो अदिकूच भायर काडचो पवित कोमुन्यांव फकत हातार घेवचो दुसऱ्या धर्माची कोण भाव भयणां आसात जाल्यार पवित कोमुन्यांव घेवचो न्हय पूण बसूनच रावचें म्हूण मागता फुडारी दाखयतात ते त्या मांडावलींनी कोमुन्यांव घेवचो म्हूण आमची विनवती आसा भावार्थान आनी भोक्तीन जेजू आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावया जियो न्हय काय आमची बाबा भयणां ह्या मिसांत भाग घेनात खरी पूण घरा रावून वो येरा जाग्यार रावून हे मीस पळयतात आमकां भाग मेवता ते भाशेन जेजूक खूद काळजान घेवंक तांकां बाबड्यांक ना देखून तांची आस जावन आसा एक ओत्मीक नोदरेन तरी जेजू तांच्या काळजांनी येवंक आनी हाकाच लागून तांकां सगल्यांक मनान धरून हें मागणें तांचे पासत आमी करता आनी हें तांकां मागणें पावतलें आनी जेजू तांचे ओत्मीक नोदरेन भितर सरतलो म्हूण आमकां खात्री आसा मोगाळा जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून एक ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव पोरातून मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां जेजू आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक कदींच म्हाका दिवं नाका आमेन Konia moja
सवे जेजू प्रार्थुया कोण म्हळ्या बाप्पा तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता आनी आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावंक दी हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवीन आमेन मातशें बसूया. बाबा भयणीनो, पयले सुवातेर म्हजें उपकारीपण आनी दिनवास तुमकां हांव दिवंक सोदतां. भोव करून आयज आमचे मदें बिशोलीं वाराद आसा त्या सगल्या आमच्या भावां भयणांक आनी कोण लागू जातात तांकां आमी चड खुशाल तुमी पयस सावन आमचे मदें आयलीं आनी दुबावरेत तुमी आमचे पासत मागलां, आमी तुमचे पासत मागलां. हे भाशेन एकामेकाक आमी हो पाठिंबो दिवन आदार दिवन मागण्यांचो एकामेकाक उखलून धरुया. भोव करून हे भोव कठीणायेच्या काळार एकामेकाचो आमकां सांगात जाय, आदार जाय, तेंको जाय. भोव करून मागण्यांचो आदार. म्हणटूच हांव ह्या वारादाच्या भावां भयणांक म्हणटा आसतना पयली सुवातेर आमच्या पाद्री भावांक हांव दिन वाचतां. मोटवाशी आसात, तुमी लौकीक आसात आनी हेरां भावां भयणां आसात तांकां जण एकल्याक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां. हांव आयकतालों ते भाशेन फादर उलयताले तेन्ना आमच्या वारादाचो डीन फादर मारियान सिल्वेरा पावूंक ना, मातसो दुयेंत आसा, पूण ताणें आपली बरी जबाबदारी केल्या. म्हणजे ह्या मिसाचो सगलो भार कोणाक कोणाक कितें दिवंक जाय, कितें वांटूंक जाय फिरगोजांनी, कोणें गायन मंडळ करूंक जाय, ही सगली जबाबदारी ताणें आपल्या आंगार घेवन आनी बरे भाशेन आयज सगलें बरें चल्लां ताच्या बरेपणाक लागून देखून पयस रावून फादराक हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां आनी तुमी म्हजे बरोबर ताचे भलायके पासत मागचें म्हूण मागता. पाद्रे डॉमनीक सिक्वेरा जो लुर्दीस सायबिणीच्या कोपेलांचो कोपेलांव कान्सा तिवी ताकाय हांव दिन वाचतां. आयज मुखेल यादनीक कसो आमचे मदें आसलेलो आमचे पासत ताणें मिसाची भेट भेटयल्या. तेच भाशेन आमचो फादर लुईस मेनेझीस रेदेमतोरीस संस्थेचो तो सांकेली इगोर्जेंत थंय रावन आपली बरी सेवा दिता. ताकाय हांव ताका भितर रावन आयकतालो. बरे भाशेन देवाचें उतर आमकां समजता ते भाशेन आमकां घरा कितें तरी व्हरूंक जाता एक संदेश कसो असल्या बऱ्या उतरांनी काळजाक लागतात तसल्यो वस्तू ताणें आमकां सांगल्यात विशय आयच्या दिसाचो मनान धरून. फादर तुकाय आमी लुईसाक देव बरें करूं म्हणटा. तीं भुरगीं आमची आसात तीं तरणाटीं भोव करून हांव म्हणटालो आसलो फिरगोज टी फिरगोज आनी आमकां गायन मंडळ तयार केला. आनी गायन मंडळ इज वन ऑफ द मेजर थिंग्स ऑफ द मास. म्हणजे आमकां आदार करूंक आमचीं काळजां मनां देवाक उबारूंक आनी तांणी तें केलां. देखून तांकांय हांव आख्खी फिरगोज कशी थिवींची हांव तांकां शाबासकी दितां आनीक दिन वाचतां. आनी मागीर दुसरी फादरान वांटल्या ते भाशेन जायत्या फिरगोजाची कोणें वाचपाक गेल्यांत जावं बाबड्याची मागणी सुरवातीची उतरां हें वांटप ताणें केलां तांकांय हांव खेरीत भाशेन दिन वाचूंक सोदतां. आतां म्हाका इल्लोसो वेळ तुमचे लागीं हांव घेतां म्हाका दियात म्हूण. गरजेच्योच वस्तू चड ना आमच्यो सदांच्योच कळवण्यो हांव तुमकां करूंक सोदतां. नोवेनाच्या दिसांनी मिसां हे भाशेन घातलेलीं आसात. सकाळीं 6, 7:30 आनी 9:15 रोमारीचें मीस आनी मागीर सांजे 4 वाजता मीस आनी तेंय बी रोमारीचेंच मीस आनी 6 वाजता निमणें मीस दिसाचें आनी तें जाता इंग्लीश भाशेन. दोबाजीक पुर्वे दिसा जानेराचे 16वेर कांय वर्सांनी आमकां देवान आयतार दिला ही पावटी. मिसाची मांडावळ हे भाशेन आसा. सकाळीं 5 वाजता, 6:15, 7:30, 8:30 आनी दोबाजीक पुर्बेचे मीस 10 वाजता. सांजे 4 आनी निमणे पुर्बेचे मीस 5:30 इंग्लीश भाशेन. सदांचे भाशेन
नोवेनाच्या दिसाची तशेंच परबीच्या दिसाची कांय विचून काडलेली सगळींच मिसां न्हय कांय विचून काडलेली मिसां आमच्या लोकां पासत आमी लायव्ह स्ट्रीम करतात. आतां पासून हें पळय लायव्ह रेकॉर्डींग जाता आनी कोण कोण आतांच म्हणटालो जायतीं जाण पळयता आसतलीं. हांव खरेंच तांचे आभारी कित्याक आमचे हात पांय मोडलेले आसतात तेन्ना आमकां अशीं आतां उक्तेपणी भोंवंक जायना तेन्ना हें तरी एक उपाय घेवन आमी हें मीस आमच्या घरान पळयता. वी डोंट पार्टिसिपेट बट वी वॉच. जावं कितेंय जावं तें ह्यो सवलती आमी आमकां दितात त्यो बरे भाशेन तांचो वापर करून आनी आमी नकळो फुडें आमकां कितें रावता तें तांचो जाय तो आमकां आदार जाय आदी फुडेंच तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या वावरा पासत आमी तांकां शाबासकी दिता. भाग्यवन जुझेवाजाचे सांतवारीचे छापलेले कॅलेंडर सदांच आमी छापता ते कोणाकूय जाय जाल्यार थंय आसात आमच्या स्टॉलांत. पडवीक हांव सांगिना पूण आमी थंय इल्लोसो प्रयत्न करता बऱ्यो वस्तू थंय घालूंक जावं आमचो भाग्यवन जुझेवाजाचो तेर्स. आतां सदांच आमकां आमचे लागीं कोंकणी आसतालो आतां इंग्लीश भाशेनूय आमी बिस्पा कडेन परवानगी घेवन इंग्लीश भाशेनूय हेर मागणी बा इंग्लीश भाशेन करून आमी ती कॅलेंडराचेर छापल्यान तुमकां बऱ्याक पडत घडी म्हूण आमी तें तशें केलां. म्हणटच तुमी घेवन दुसऱ्यांकूय एक गिफ्ट कसो दिवंक येता आनी भाशेन जुझेवाजाचे जशें आयज आमी दीस पाळटाव ताच्या प्रसारणेचो हे भाशेन आमी ल्हान ल्हान वस्तूंनी ताचें जिवीत ताची भक्ती आमच्यान शिंपडावंक येता. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबी दिसा पर्यंत भाग्यवन जुझेवाजाची सांकवाळ लोकांक उक्ती आसतली. सांताचे मुर्तीचो पयसूच स्थान उमोवंक घेवंक वो भेट दिवंक आनी वेळ हे भाशेन दवरलेलो आसा 7:30 ते 1 सकाळच्या दिसा आनी सांजे 3 ते 7 जशें हांगाय बी मुर्ती आसा आनी ताची रेलीकूय आसा भाग्यवन जुझेवाजाची फाटले वाटेन थंय तुमच्यान उमोवंक घेवंक जाता. ही एक हांव वस्त आयजच्या दिसाक लागता म्हूण हांव सांगता. सुरवातेकूय आमकां उगडास केला आयज हो आयतार भेटयला भाग्यवंत जुझेवाजाची भक्ती वाडोवंक आनी ताचो प्रसार करूंक वो पसरावंक. आमचे लागीं चड सांगिना आमचे लागीं घडटा ते भाशेन बाबा भयणीनो धाकटे उपाय घेवन धाकटे उपाय घेवन आमचो म्हणटोच आमच्या आख्ख्या संवसाराक ताका आमी दिवंक जाय. जाता ते भाशेन आमी ताची भक्ती ताचें बरेंपण ताचें जिवीत ताचें मणियारपण वाडोवंक आनी चडोवंक भार घेवया. ताका आतां सांत करून बेश्टो दवरूंक न्हय पूण आमगेन ताका दुसऱ्यांक दिवंक एज अ गिफ्ट. म्हणटोच ही आमच्या भुजांचेर इल्लीशी जबाबदारी घेवया म्हूण होच एक घेवन हांव म्हजें मन तुमकांय सांगता. ह्या जाग्याच्यो थोड्योश्यो सवलती आमकां आसात. तुमी जाणात हो जागो तुमकां नवो न्हय. कोणूय कुमसार करूंक सोदता जाल्यार मिसान दिवंक सोदता जाल्यार वो एक उपकार मागणी विनंती बरोवंक सोदता देणगी दिवंक डोनेशन दिवंक सोदता आमचे स्टॉलांत थंय कितें धर्मीक वस्तू आसात हे फावटी मातश्यो नव्यो हाडल्यात कोणूय घेवंक सोदता आमचो कॅलेंडरूय बी थिंगाच मेळटा. फर्स्ट एड सेल आयज पासून कोण दुयेंत पडलेलो कोणाकूय गरज पडल्यार भलायकेचे नदरेन थंय आमचे फर्स्ट एड सेल आसा. मागीर आमचे टॉयलेट्स फेरी आसा थंय आनी मागीर सगळ्या सुवातेर शिंपडलेलें पिवपाचें उदक आमी दवरलां. म्हणटच ह्यो सगळ्यो वस्तू तुमचे पासत देखून तुमी तांचो फायदो काडचो आनीक बरे भाशेन आमचे लागीं जाता ते भाशेन तुमकां आमी दिता. निमणी वस्त म्हणल्यार बाबा भयणीनो ह्या जाग्याची खबर तुमी जायते व्हिडियोज पळयतात. आतांच न्हय हें फेस्त हांगा हाडू ते मेरेन आतां पासून जायते तरेचे थोंडे हांगा जाल्यात आजून जातात आनी हांव नकळो देवान आमकां फुडाराक कितें दवरलां तें देवाक म्हणून हांव सॉरी कोणें आमकां हे फुडाराक दवरलां म्हूण आमी नकळत. देखून हे नदरेन आमी ह्या जाग्याची इल्लीशी सुवात तुमकां इल्ली माहिती दिवंक सोदता. जायते फावटी आमच्या मनांत हो गैरसमज आसा आनी जायते जाण हे भाशेन प्रसार करतात ही भाटां ही गरजेची न्हय आपली करूंक सोदतात. देखून हांव इल्लीशी खबर ही सांगूंक सोदतां 2 उतरां ह्या जाग्या विशीं. तुमकां खबर आसतली बाबा भयणीनो हो जागो भाग्यवन जुझेवाजाची नोवेना आनी फेस्त जाता तो जागो सांकवाळचे इगोर्जेचो. ह्या जाग्या सरभोंवती 7 भाटां आसात 7 प्रॉपर्टीज आनी जंय तुमी तुमचें पार्किंग बा केलां ती बी सुवात ही इगोर्जेचीच. ही सगळीं भाटां सांकवाळचे इगोर्जेची. कांय वर्सां फाटीं थोडो लोक वायट मनाचो लोक तो खरें म्हणल्यार हे सगळे जागे आपल्या ताब्यान करूंक सोदतात
आनी हाचे विरुद्ध आमी कोर्टीन झुजां करीत आसा जायतो पयसोय बी वाडोवत आसा ह्या लोकांचे कोर्टीन आपुणूय ते झगडटात आनी तांचे कोर्टीन कांय धरना म्हणटूच आतां हालींच्या दिसांनी हो लोक धर्माच्या नांवान लोकां मदें फुटी आनी झगडीं लायतात हाचें उदाहरण म्हणल्यार फाटीं हांगा जालां तें तुमी जाणात हाचो पुरावो तुमी जाणात आनी आदीं तुमी जाणात जायतें जालां तें जशें हांव आतांच म्हणटालो तर बाबा म्हणिनो हांव सांगूंक सोदतां तें हें तर तांचे नोस्टे मांडणेक आमी बोलोवना जावंक कितेंय टीव्हीचेर येता बेश्टें गिळोना जावंक सोत खंय तें सारकें जाणा जावन आमचोय ताळो जाता जाल्यार वयर काडूंक पूण आमच्या ताळ्यावन वयर आमचे लागीं सुरयो नात आमचे लागीं दांडे नात फुटे नात पूण आमचे लागीं मागण्यांचे हात्यार आसा आनी फादर कॅनेथाचेंय मन जालां जो पाद्विगारी सांकवाळची फिरगोजीचो ताचें मन जालां की आमी मागण्यांक आतां पयली सुवात दिवंक जाय देवाचो आमी उलो करूंक जाय देवाक उलो करूंक जाय आनी हो तंटो मागण्यांतल्यानूच सुटावो जातलो म्हूण आमकां विस्वास आसा आनी तुमकांय आसा म्हूण हांव जाणा देखून जानेराचे 23 पर्यान ऑन 23 जानेवारी ऑनवर्ड्स हांगा दर आयताराक हे सुवातेर दर आयताराक कॅरिझमॅटीक प्रेयर सर्वीस आनी मिस जातली सांजे 3 ते 6 दर आयताराक आफ्टर 23 एवरी संडे देखून तुमी पयस रावन आमचो उगडास कोचो मागचें आनी आमकां तुमचो पयस रावन हो सपोर्ट पाठिंबो दिवचो म्हूण आमी आदीं फुडेंच तुमचे लागीं मागता आनी तुमकां आमचो दिनवास परगट्टा उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे ही सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक वचून येयात पिडेस्तांची आनी जाणट्यांची मोगान सेवा चाकरी करूंक तुमकां धाडटा उपकार करून तुमी म्हज्या फाटल्यान म्हणचे नोवेनाचे मागणे मोगाल बापा तुज्या पुतान आपल्या दोयालपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचें बी म्हज्या मनशाच्या काळजांनी वोंपलें ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवकाक बागीवन जुजे वाजार पवित्र आत्म्याच्या सुरतेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोडण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलोवंक बागीवनपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिको मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मोजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता ओगीच रावन गरजां खातीर मागचें हे मागणे आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देवाचो मोग ह्या मिसांत आमी चाकला तर बागीवन जुजे वाजा भाशेन तोच मोग आमच्या जाणट्या आनी पिडेवंतांक कोन्यांनी दिवंक भास दिवंक आमी घरा वेताना गीत गावया जुजे वाजा आमच्या भावा Mój mej Bóg zalał, amcia
मोजत बाबून साक्षी दिवन जेजू बाबाक बोसरून उर्बेन बोल आमकां जागोय जुझे बाजा आमच्या बाबा तुझे पासत आगा मोयमा Bapak Jesu puvit atmya agamoy ba sasna Zuze basa amcha baba tuje pasot agamoy ba Bapak Jesu puvit atmya